वर्सां किणले आनी हो नॅशनल हायवे 66 मनोहर पर्रीकर बायपास रोड आनीक हें तुमी पळयलां हें वॉल्त पळय इतलो शार्प टर्न आसा इतलो डेंजरस आनीक हांगसर खुबशे एक्सिडेंट जावन जायते लोक मेले कमीत कमी म्हाका दिसता 8 ते 9 जाण तरी हांगा मेल्ले आसा तरीक सुद्दां अधिकाऱ्यांक अजून जाग येना. आज जाला कितें हो बायपास केल्लो ताकी लोकांक वचपाक इजी जावं रोड पण कितें जालां हांगा हो इतलो धोकेदायक जाल्लो आसा इजी असो ना तो डेंजरस जाल्ला आनीक हें वॉल्त अशेंच दवरला पळय दोंगर आसा आनी हें वॉल्त तुमी शार्प टर्न पळयलां कितें आसा तें एक्चुली खरेपणी म्हळ्यार स्ट्रेट वचपाक जालें अलायनमेंट सारकी करून स्ट्रेट वचपाक जालें. आदी वॉल्तां कित्याक दवरताले वॉल्तां तेन्ना आमचे कडेन टॅक्नोलॉजी नाशिल्ली तेन्ना JCB नासले व्हडले शेवाळे बी तशें नासले म्हूण ताका लागून ती वॉल्तां तशीं दवरताले. मागीर आतां जेन्ना जेन्ना टॅक्नोलॉजी येयली तेन्ना ही वॉल्तां कट करून थर्ड ग्रेडून केला पण हो रोड आसा न्ही हो कितलें डेंजरस हांगासर गाडी कितली भायर वयता आनी हालता आनी फाटीं कांय एक पुराय फामील काबार जाल्ली वयर हालींच एक भुरगो मेला. तर म्हाका दिसता अधिकाऱ्यांनी खास करून हायवे ऑथॉरिटी जी आसा आनी हायवेचे इंचार्ज कोण आसा ताणें जें ताबडतोब लक्ष घालपाक जाय आनी जाता तितले बेगीन हें अलायनमेंट आसा तें सारकी करपाक जाय ताकी कोणाक हेजे फुडें कोणाचो जीव वचून जावपाक. पयलीं हो रोड आशिल्लो तो रोड 2 लेनी आशिल्ल्यो 4 लेनी न्ही आनी हो रोड पयलीं स्ट्रेट आशिल्लो आनी त्या टायमार हो एक्वायर बी केल्लो. ताजे नंतर खूब तेंप हांगा ऑब्जेक्शनां उरलीं आनी मागीर हो 4 लेन रोड जालो आनी हो वांकडो तिकडो जाला वेडी वांकडे वळ्ळें. आतां ह्या वळणाक लागून जी वॉल्तां आसात ताका लागून हांगा खूब लोक मरतात. आतां कोणाक साल्वार करपाक ही वळणां तयार जालीं अशें दिसता तुमकां? खरें सांगपाचें म्हणल्यार दुसऱ्याक साल्वार करपाकूच आनी ते मनीस तेन्ना इल्ले पावरां आशिल्ले आनी पेजाद मनीस ताणें आपल्याली स्वताची जमीन किंवा आपल्याचें जें कितें आसा पळय धंद्या आसा न्ही ताका मार बसतलो म्हूण हें वॉल्त ताणें अशें भायर हाडलें. खरेपणी तें नीट जावपाक जालें तशें वचपाक जालें तें ताणें भायर हाडलें आनी तेजो परिणाम पळय जनता भोगता आनी हें वाहन चालक भोगता. हाजेर खरें म्हणटा जाल्यार ह्या रोडाची डिजायन केल्ली त्या मनशाचेर कंप्लेंट जावपाक जाय कारण त्या मनशाक लागून आयज वारंवार हांगा अपघात घडटात लोक मरतात लोकांली फॅमिली काबारता. खरें म्हणटा जाल्यार अशी अधिकाऱ्यांची कारवाय जावपाक जाय अशी दिसता. आमी पयलींच्यान जेन्ना कामां सुरवात जाल्यार तेन्नाच्यान आमी बॉम्ब मारता कित्याक हें सब स्टँडर्ड काम आनी प्लॅना प्रमाणे काम केलें ना म्हण तरी सुद्दां कांय लोक कांय जे पावरां आशिल्ले मनीस ताणें आमकां हें केलें म्हळ्यार तुमी वयता तें ऑब्जेक्शन दवरता आडयता अशें म्हूण हें केलें. थोडे मरून गेले थोडे मरपाचे धडे जाता तांकां लागून हो आतां परिणाम लोकांनी भोगचो पडटा. कितले काणकोण गोवा हो हायवे नंबर 66 पयलेचो हायवे जो आसा हो डेंजर आसा परत एक्सिडेंटाक लोक मरतात म्हूण हो हायवे केलो. हायवे जेन्ना केलो तेन्ना हांगा वेडी वांकडे वळ्ळें म्हणल्यार व्हडली व्हडली टर्न दवरली. तर आतां टॅक्नोलॉजी इतली पावरफूल आयल्या की केदो व्हडलो दोंगर कट करपाक मेळटा कितलो बरो रस्तो करपाक मेळटा पूण आमचे कांय अधिकारी तशें करनात. कोण सांगता तशी डिजायन करतात कोणाक मनमानी कारबार चल्ला आनी ताका लागून हांगा कितल्याच लोकांनी फॅमिली उद्ध्वस्त जाली. पयर हांगा MBBS करपी एक भुरगो मोटरसायकल सायडी मारल्यान तो जाग्यार गेलो कोणाले तरी स्वप्न उरतात आपल्यालो चलो इंजिनियर डॉक्टर जातलो आनी आमचें नांव वयर काडटलो म्हूण. पूण हांगा तशें ना. जेन्ना हांगच्यान येता तेन्ना तो कितलो हुशार भुरगो उरूं नाल्यार गरीब उरूं हांगच्यान बरे भशेन गेल्यार गेलो नाल्यार हांगा पडलो जाल्यार गेलो हातपाय पडले अशी परिस्थिती जाल्या. ह्या स्ट्रेट लायटी घाल्ली हांगा स्ट्रेट लायटी घाल्यार कितें जाता ती टर्न आसता तो अदमासूय मेळटा पूण ह्या स्ट्रेट लायटीच्या खांब्याक मदीं डिवायडरा मदीं कोण तरी गाडी मारली आनी हो खांबो रस्त्यार पडिल्लो. आज 3 ते 4 वर्सां जालीं हो पडिल्लो हो कट करून काडलो आनी पळय फावंडेशना सकट पडिल्लो पूण अजून म्हणल्यार हांगा दुसरो खांबो येना. आमी मोटरसायकल चलयतना हेल्मेट घालना गाडी चलयतना सीट बेल्ट घालना डॉक्युमेंट सारकी ना जाल्यार तुका फायन घराणी काडून दितात. जाल्यार सरकारी अधिकाऱ्याक अजून म्हणल्यार फायन कित्याक येना कारण एक म्हणल्यार हो रस्तो वांकडी तिकडी टर्ना दुसरी म्हणल्यार पयलीं डिवायडरा बदली लायटी पेटनात थोडी खामी आसा ते कोण तरी गाडी मान उडयल्यात ते परत खामी घालनात आनी खामी घाल्यात ते सुद्दां सब स्टँडर्डाची घाल्यात अशें लोक उलयतात. अजून म्हणल्यार एक्शन ना. लोक मागतात
की हे जे टर्न आसा हे जातले बेगीन स्टेट करात आनी कितले लोक मरतले म्हणून तुमी वाट पळयता काय म्हण आयज लोकांची फॅमिली आसा ही गोवा पळोवपाक येता पूण जेन्ना 10 लोक येतात तेन्ना हांगच्यान वचतना 8 लोक येतात मागीर 2 लोक खंय तरी एक्सिडेंटान मरतात नाल्यार आनी कितें तरी वायट घडटा अशें जावपाक नजो ताका लागून सरकार PWD हाणें लक्ष घालून जातली बेगीन हे टर्न डेंजर आसा ते काडून स्टेट आउट करचो अशें आतां पब्लीक डिमांड करता आनी हे इलेक्शनाच्या पयलीं करात म्हळ्यार 27च्या पयलीं करप लोक मागतात नाजाल्यार आमकां 27 खंय तरी विचार करचो पडटलो अशें आतां लोक उलयतात इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.